सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामया, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, मा कश्चित् दुःखमाभयस्ते. सगळे जाण जर आमी सुखी आसले, सगळे जाण जर आमी निरोगी आसले जाल्यारूच म्हाका दिसता आमी सगळे जाण जें काम करपाक सोदता तें खूब बऱ्या पद्दतीन करपाक शकतले. हांव मुख्यमंत्री आसा आनी तुमी मुख्य अध्यापक आसा. हांव मुद्दाम म्हणून तुला डिफरंट सांगता. हांव मुख्य सेवक आसा. म्हाका दिसता आमी सगळ्यांनी जर मुख्य अध्यापकच्या ऐवजी मुख्य सेवक जर त्या हायस्कुलाचे समजले जाल्यार तें काम खूब बऱ्या पद्दतीन आनी आनिकूय बी स्पिडीक फास्ट वचपाक शकतलें. म्हजी तीच सगळ्या जाणां कडेन अपेक्षा आसा. हांव गेली 3 वर्सां सोंपली आनी चवथें वर्स राज्याचो मुख्यमंत्री म्हणून न्ही तर राज्याचो मुख्य सेवक म्हणून काम करता आनी ताकाच लागून हांव म्हजें लक्ष हें अंत्योदय तत्वाचेर सगळ्यात शेवटच्या मनशा पर्यंत पावपाचो सातत्यान प्रयत्न करता आनी हांव तें एचीव करीत आसा. म्हजी सगळ्या हेडमास्टरांक म्हणजेच मुख्याध्यापकांक, ताका आमी मराठीत स्पेशली मुख्याध्यापक म्हणटा, त्या सगळ्या जाणांक रिक्वेस्ट आसा, you all should do the same thing. आयच्या गोवा headmaster associations along with the SCERT आणि NIEPA, means is the National Institute of Education Policy and Administration, New Delhi, आयच्या ह्या खासा सुवाळ्याक आमच्या मदीं हजर आशिल्ले सगळे तुमचो प्रेसिडेंट मिस्टर बाप्पा माधव, त्याच बरोबर इमिडिएट पास्ट प्रेसिडेंट बाब बालादारीस, स्पेशली the father Henrik, ताज्या उपरांत रिसोर्स पर्सन डॉक्टर कश्यपी, डॉक्टर प्रीती, व्हायस प्रेसिडेंट मिस्टर देशपांडे, त्याचबरोबर coordinator of this programme Vilas Satarkar, assistant director बाब मनोज आणि जॉयंट सेक्रेटरी माबेल कॉस्ता. आणि गोंयभरांतल्यान हांव आत्तां आमच्या मनोजा कडेन उलयतालो की आयज it is a good thing की 2 दिसाच्या रेजिडेन्शियल ट्रेनिंगाक गोंयांतले सगळे हेडमास्टर्स म्हणजे जे गव्हर्मेंट अँड एडेड स्कुलांच्या हांगासर हजर आसा. This is actually the cream of the education system who will decide the future of education in the state of Goa. हांवें कित्याक सांगता, आमच्या मदले आमी हांगा बसले तितूंतले 50% सुद्दां आसचे ना की ज्यांच्यांनी 1986 the education policy आयिल्ली and now after the 35 years we are emerging towards the new education policy. म्हणजे आमी सगळे जाण हे 1986 पयलीं कोणूच ग्रॅज्युएट जावंक नाशिल्ले. बरेच जाण, थोडे जाण जाले आसतले. म्हणजे ती एड्युकेशन पॉलिसी जेन्ना आयली तेन्ना उद्देश एकूच आशिल्लो, which is no student should left out of school. Single students were drop out किंवा स्कुला भायर उरचो न्ही. ह्या एड्युकेशन पॉलिसीचो उद्देश कितें आसा, which is a quality education for the student. मुद्दा म्हूण काडून पळयात, आमी जेन्ना aims and objective of the new education policy हाज्या डिस्कशना खातीर आमी सगळे जाण जेन्ना हांगा आसा, जो पर्यंत कन्सेप्ट क्लियर जावचो ना, हांवें म्हाज्या डिपार्टमेंटाक सांगलां, हांव म्हज्या डिपार्टमेंटा कडेन since from the education policy had started, from the day when, I am continuously monitoring. I am only the Chief Minister and Education Minister who attended the workshop in the Gujarat, taken by our Honorable Minister Dharmendra Pradhan ji. We are very much serious about the education policy. फक्त सरकारान सिरियस घेतली म्हणून जावचें ना. एड्युकेशन पॉलिसी सिरियस घेवपा खातीर headmasters, the teachers, students, specially the parents, then students आनी then government. Government will facilitate whatever the required, ज्यो कितें गजाली जाय. आनी it is not that आमी म्हटलें की वांगडाच इन्फ्रास्ट्रक्चर सगळें रेडी केलें, वांगडाच हें जाय. It is not possible for to new. जेन्ना एड्युकेशन पॉलिसी 1986 जाली, ती इम्प्लिमेंट करतना जर तुमी काडून पळयलें आसत, it takes the more than 10 years to implement that policy at that time. For this policy, at least आमकां अंडरस्टँड जावपा खातीर, many of the people have understand that policy, actual what the policy is. ती पॉलिसी अंडरस्टँड आमकां within short span of time आमी ती करपाक शकले, thanks for the Honourable Narendra Modiji, one who had given the policy and also started the workshop all over the India. सगळी कडेन सगळ्या राज्यांनी पयलो कन्सेप्ट दवरला, फर्स्ट टायम पळयता. की एड्युकेशन पॉलिसीचेर स्ट्रेस दिला मातृभाशेंतल्यान शिक्षण करपा खातीर. Not only the primary but they have said even the professional colleges J education जें आसा हें मातृभाशेंतल्यान जावचें हाज्या खातीर ताजेर फोकस दिल्लो आसा. आनी म्हणून म्हणजे every states now started converting their syllabus, changing their into their mother tongue. मुद्दामून वेगवेगळ्या स्टेटी कडेन तुमी मुद्दामून कंपॅरिजन करात, उलयात. हांव I had attended the chief minister conference the day 15 दिसां पयलीं, जाल्यार maximum even though the professional engineering colleges सुद्दां they have started to converting their syllabus into their mother tongue. My focus आत्ताच्या घडीक तरी आमचो फोकस जो आसा to start with the new education policy with the foundation 1, foundation 2 and step by step we can go ahead. आतां हें जर सगळें जातलें आसत जाल्यार ताका सपोर्ट, सहकार्य हो सगळो तुमच्या लोकांचो जाय. हांवें कित्याक सांगता, ज्या दिसा निपाचो रिजल्ट, निपाचो जेन्ना इव्हॅल्युएशन जालें आनी first time when it is highlighted on the paper, म्हणजे we are less than average, national average in maths and science. We are much better in English, in language, but we are less in maths, science. टिका कोणाचेर जाली? टिका कोणाचेर जाली? कोणाचेर जाली सांगात? टिका कोणाचेर जाली? सरकाराचेर जाली, म्हजेर जाली. एड्युकेशन मिनिस्टर म्हणून म्हजेर जाली. हांव शिकोवंक वयता भुरग्यांक, हांव स्कुलांनी वयता भुरग्यांच्या, हांव भुरग्यांचो स्टडी घेता? कोण शिकयता? You comparison with the other state and our states, कितें कमी आसा? What infrastructure कमी आसा? सॅलरी कमी आसा? आमी कितें दिवपाक कमी केलां? Everything we had given. मागीर कित्याक लेस दॅन एवरेज? म्हाका केन्ना केन्ना प्रश्न पडटा, म्हाका केन्ना केन्ना चिंता आसता आमच्या भुरग्यांची. आमी ग्रॅज्युएट्स तयार करता फक्त, आमी फक्त कंटिन्युअसली, म्हणजे आमी पळयता की जस्ट पास आवट जाल्लो सांगता हांव बी ए जाला, बी कॉम जाला, हांव सिवील इंजिनियर जाला, म्हाका नोकरी पळय. प्रत्येक जाण सांगता. न्यू एड्युकेशन पॉलिसी तें सांगना. म्हणून तर म्हाका दिसता न्यू एड्युकेशन पॉलिसी स्टार्ट करच्या पयलीं मुद्दामून honourable Prime Minister have started the skill industry, Skill India Mission, which is the first time in our country. It is an skill ministry start केली. मुद्दामून काडून पळयात, देशात 2014च्या पयलीं स्कील मिनिस्ट्री नाशिल्ली. अंडर the skill ministry सुरवात करता आसतना तांचो उद्देश आनी ध्येय एकच आशिल्लो की प्रत्येकाक स्किल्ड करचें, the skilled manpower generate जावचें. आमी कितलेशेच जाण, आमी खूब जाण हेडमास्टर्स आसतले, पूण ड्रॉप आवट जावन गेला तांची आमी चिंता केल्या काय कितें? ताका आमी केन्ना विचारल्या काय कितें? We are very much concern about your 10th standard result. I am 100% म्हणटा तो, पण णवेक फेल जावन ते घरा गेले मरे, तांचें कोण विचारतलो? तांच्या पेरंट्सांचें तेंचें कितें? णवेक बऱ्याच जाणांक आमी ड्रॉप आवट करून दवरलेले, कारण धावेचो रिजल्ट म्हाजो 100% लागपाक जाय म्हणून. मागीर ते ड्रॉप आवट करून दिल्ले, ते घरा गेले, तेंचें कितें? तांकां स्किल्ड कोण करतलो? तो ह्युमन रिसोर्स कसो तयार जातलो? आमकां फक्त चिंता आशिल्ली म्हाजो रिजल्ट 100% येतलो काय ना ह्या गोश्टीची. आमी फक्त 100% रिजल्टा खातीर काम करता काय कितें? म्हाजें तर म्हणणें आसा, ह्या खातीर the quality education is the subject of this new education policy and for that quality education we want to work. म्हाका दिसता I am going to the, हांव पळयतालो की हांवें येता आसतना तुका पिलासाक विचारलें what the topic of discussion in for this 2 days session. There are the various topic of the discussions. It is an कोण योगा, बाकीचे inclusion of the education, leaderships, हाजेरूय हांव डिस्कशन्स करतालो. But for the human resource तयार करपा खातीर, स्किल्ड एड्युकेशन दिवपा खातीर, what are the other possibilities the state can give? Already हांव बाय म्हणजे डायरेक्टर ऑफ एड्युकेशन आनी हांच्या कडेन की तांच्या कडेन फाटलेच फावटी डिस्कशन्स करतालो. आमी जो कोर्स स्टार्ट करता, that should be the vertical mobility for that course. There are some courses, there is no vertical mobility for that course. Just students are doing the 11, 12 and they are sitting idle at home. What is the use of that course if they are not getting the vertical mobility? आमकां वर्टिकल मोबिलिटी ताका मेळपाक जाय. तितून ताका एक तर ग्रॅज्युएशन करपाक मेळपाक जाय, otherwise we want to change the rules and regulations of the government post. We want to change the rules and regulations in the private sectors, then only they'll get a job. Otherwise, we are just starting. We are starting the course and we are also asking for the student to join this course. Why? म्हाजो जॉब सेव करपा खातीर. म्हाका ताका 10 भुरग्यांक आफोवन हाड, कित्याक म्हाज्या अंदू जर 10 भुरगे हाडले ना, म्हाका परमनंट पोस्टूच मेळचो ना. This should not be there. आमकां जाय कित्याक आमी जो ह्युमन रिसोर्स, मॅन पावर तयार करता आसत जाल्यार ताजो फ्युचर घडपा खातीर जाय. आनी म्हणून तर म्हणजे जेन्ना आमी गोंयांतले सगळे हेडमास्टर एसोसिएशन हांगासर एकत्र आयले आसत जाल्यार फ्युचर एड्युकेशनाचेर कितें आसचें हाजेर डिस्कशन्स करचो. म्हाजें म्हणणें आसा की आमी, हांव प्रावडली सांगता की स्किल्ड एड्युकेशन हायस्कूल लेवलाचेर इंट्रोड्यूस करपी गोंय हें पयलें राज्य आसा, म्हणजे कंपॅरिजन विथ अदर स्टेट. आनी खंयसरूच अशा पद्दतीन आमी आमचे कोर्सीस जे इंट्रोड्यूस केले in ninth standard, 10th standard, different courses in the government and aided courses also we have introduce the subject. Goa in the first state, but ते कन्वर्ट करपा खातीर, आजुनूय फुडें व्हरपा खातीर ताका फ्युचर जर दिवपाक जाय आसत जाल्यार आमकां समथींग आजुनूय पॉलिसीज चेंज करचे पडटले. No doubt you all are talent, तुमच्या कडेन सगळ्या कडेन, बट तोच टॅलंट म्हाका दिसता तुमी सरकाराक दिवपाची गरज आसा. आमकां फ्युचर कितें जर ठरयतलें आसत जाल्यार तुमच्या कडल्यानूय रायटअप येवपाची गरज आसा. आमी म्हणटा की न्यू एड्युकेशन पॉलिसी प्रमाणे तुमी for the 3 years, 5 years, 4 years आनी ताच्या फुडें वचपाचें ठरयलें आमी. But what is the future? What the industry is required? First time our ITI have signed the 35 agreement with the industries. What type of manpower they required? Now we are giving that manpower from the ITI. In future, that type of courses we are designing in ITIs. ताकाच लागून even though I have told my director of higher education and education to sit together and decide and design the such type of courses that should be the every student should do the different courses. मागीर बी वॉक सुरू केले, बट ताज्या पेक्षा वेगवेगळे कोर्सीस आमी खंयचे सुरू करपाक शकता हाजेर आमी विचार करपाक जाय. आनी being the in education field, म्हाका दिसता तुमी रायटली तुमची सजेशन्स सरकाराक दिवपाक शकता आनी ती सजेशन्स दिवपाची गरज आसा. आमी सगळ्यांनी म्हणजे थोडो थोडो जरी रिसर्च केलो जाल्यार पुराय देशांत कितें चालू आसा, आमकां न्यू एड्युकेशन पॉलिसी प्रमाणे फुडें कितें वचपाक जाय. कारण हे सगळें परत हांवें कित्याक म्हटलें तर बरेचशे फावटी म्हणजे जेन्ना अनएम्प्लॉयमेंट रेट्स इन the स्टेटींत वाडलो काय येता कोणाचेर? परत सरकाराचेर. ते अनएम्प्लॉयमेंट रेट इतक्या मोठ्या प्रमाणात वाडला म्हणून again responsible is the government. म्हणून आमी जर त्याच खातीर जे now what are the new sectors are coming in the state of Goa? It is an hospitality sector, logistic sector, which is a new sector. No one is thinking about the logistics sector. Till now, there is hardly any courses in the logistic. The trades, there is no sector. The new sectors, which is an in, Naveen drone school. Now the drone is an innovation. No one is thinking about the drone. We have to start with something in the drone school. This is a new thing. हाजेर आमकां विचार करपाक जाय. आमचें जालां कितें, हांव अकरावी आर्ट्साक आमकां आनी एक क्लास दी आनी आमकां अकरावी सायन्साक आनी एक नवीन सुरू करपाक दी. आमकां फक्त, sorry to say this, I very, कित्याक सांगता, एक कितें तरी बाकीच्या स्टेटीत नवीन कोर्स कितें सुरू आसा, आमी तो कित्याक सुरू करूंक शकना हाजो विचार करपाची गरज आसा. It is not just that to start with again again 12 arts, science, commerce. आमकां वोकेशनल दी, कोण तरी एक टिचर घेवपाक जाय, तिका लावंक जाय म्हणून आमच्या हायर सेकंडरीत वोकेशनल सुरू करता. This should not be there. To start in new things, start innovations. म्हाका वायट दिसलें, अजुनूय ड्रोन स्कुलाच्या बाबतींत no one has come with a single proposal. In education sector only you want to think over this. Being the education minister, when I am attending the various conferences all over the India, that the different education system, is innovation is coming in education system. I am expecting the same thing from my headmasters and from the teaching faculties. म्हाका दिसता आयच्या हेजेर इनोवेशन आनी रिसर्च हाजेरूय खंय तरी डिस्कशन्स आनी डिबेट जावपाची गरज आसा. It is not that कोण तरी हांगा येतलो, तुका सांगतलो आनी वयतलो. You should every one. म्हाजें तर म्हणणें आशिल्लें की प्रत्येक टिचरान जे आसा पळय न्ही, एक innovative papers every year, innovation paper आपलो submit. It is like a research paper. The teachers one should be the continuously learning process आसपाक जाय. You should be continuously, otherwise it is not possible. भुरग्याक जर नवीन कितें शिकयतलो आसत जाल्यार हांव पयलीं शिकपाक जाय. हांव शिकना जाल्यार कशें जातलो? हांव शिकलेलो कितल्या पयलीं, म्हणजे 30 वर्सां पयलीं, हांव तोच लेसन डेली म्हाका आनी तो पाठूच जाल्लो, म्हाका नवीन शिकपाची गरजूच ना. हांव येता आनी क्लासान वाचता. That should not be there. हांवें कित्याक सांगलें, आमी सगळे हेडमास्टर्स आसा. आमी जेन्ना मोटिवेशन दितले, हांवें सरळ म्हटलें की you are the chief of your school. When I am the chief minister of my state, you are the chief of your school. The motivation should come from you people. तुमी मोटिवेट केलें जाल्यार ते मोटिवेट जातले. तुमी जर नवीन थिंग इनोवेशन्स कितें केलें जाल्यार टिचर्स इनोवेशन्स करतले, भुरग्यां मदीं स्पिरीट येतली. But it's a new thing should start from you people. The research, everything should start from you people. You want to motivate each and every teacher, then only it is possible, otherwise not. म्हजी सिन्सियरली रिक्वेस्ट आसा, आमी 100% dedication for that post दिवचें, ही गरज आसा. हांव पळयता, म्हणजे बरंच सांगता, सॉरी टू से दीस, आमकां टिचर म्हणटा आपलो 100% dedicated to that post. आतां 100% जेन्ना घालतले आमी, तेन्नाच आमी स्टुडंट्सां पर्यंत 100% आमी दिवपाक शकतले. आनी when you people will give, then only your subordinate staff will give, otherwise not. हांवें खुबशीं स्कुलां पळयल्या, इल्ली इल्ली बंद जाली. एडेड स्कुलां खुबशीं बंद जाली, गव्हर्मेंटाची थोडीशी बंद जाली. कारणां वेगवेगळीं आसतलीं. म्हाका आत्तां जे म्हणटात, म्हाका गव्हर्मेंट स्कुलां म्हाका बंद करपाची इच्छा ना. बरेच जाण सांगतात मराठी प्रायमरी शाळा 240 बंद करपाक लागल्या. म्हाका चिंता त्या भुरग्यांची आसा, म्हाका त्या चिंता त्या शाळेच्या बिल्डिंगाची ना. अजुनूय आमी ती शाळा सक्सेसफुली चलोवपा खातीर तयार आसा. बट जेन्ना एका first, second, third and fourth, 4 स्टँडर्डाचे भुरगे एकाच क्लासान बसता आनी एकूच टिचर आसा, ती कितली जस्टीस दिवपाक शकतली, म्हाका ताजी चिंता आसा. म्हणून आमी मर्जर म्हटलां. We are not closing that, but we'll take them into the confidence. आमी त्या टिचरांक आनी पेरंट्सांक कॉन्फिडन्सान घेतले, ताज्या उपरांतूच ताजो मर्ज करपाचो काय कितें ताजो विचार करतले. कारण बऱ्याच जाणांनी म्हजेर टिका केली की आमी प्रायमरी शाळा बंद करपाक म्हटल्यार, आमकां प्रायमरी आमकां बंद करपाच्यो ना. वयल्यान जाल्यार म्हणटा आमी की त्यो बंद करपा खातीर बऱ्याच जाणांनी सायडीकूच आमच्या नवीन स्कुलां सुरू केल्या, म्हणून आमच्यो स्कुलां बंद जाली. सरकारी शाळा माय म्हाजी रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा, म्हाज्यो शाळा त्यो सगळ्यो, त्यो सगळ्यो दवरपाची म्हजी तयारी आसा. बट तितून जर 8 आनी 10 भुरगे आसले आनी 8 आनी 10 भुरगे एकाच क्लासान बसून एक टिचर शिकयतली आसत जाल्यार ती कितें शिकयतली, विचार करात. All subject and for all student, first to fourth, in a one classroom in a whole day, कितें शिकयतली, कितें आउटपुट्स दितली? म्हाका चिंता त्यांच्या भविश्याची आसा. म्हाका जे भाशा आनी बाकीचे जे सगळे गजाली सांगता, म्हाका चिंता तेंची ना, म्हणून मर्जरा खातीर घेतलेले. आनी आमी चुकून जर खंयची शाळा मर्ज करता आसत जाल्यार ताजी सगळी चिंता आमी करपाची आसा, सरकार करपाचें आसा. म्हणून बऱ्याच जाणांक जे 2 दीस जाले हांव सगळ्या जाणांक वेगवेगळ्या पेपरार वाचीत आसा, पण आमकां मुद्दामून शाळा खंयचीच बंद करपाची ना. आज विशय आयलो म्हणून सांगलें हांवें. आमी त्या खातीर म्हटलां की अंगणवाडी दत्तक घेवपाची. अंगणवाडी दत्तक घेवपाची म्हणजे कितें? तुमच्या स्कुलाक तेंकोन स्कुलाच्या सरावंडिंगान if there are 2-3 anganwadis, you can send one your teacher, motivated anganwadi teacher, motivated anganwadi workers. भुरग्यां मदीं उरल्यार, आनी म्हाका सांग, म्हाजें काम त्या शाळेंत वचपाचेंच न्ही, हांव कित्याक अंगणवाडीत वचूं? अरे, you are teachers. तुज्या कडेन भुरगे येतले ते फाल्यां त्याच अंगणवाडींतल्यान येतले, त्याच शाळेंतल्यान येतले. पूण if I spend for the half an hour for additionally in that primary school, otherwise in that anganwadi, खंय बिगडटा? The school complex पयलीं आशिल्लो, अंगणवाडी घेयात. एकत्र रित्या जर आमी म्हटलें की कलेक्टिवली जर आमी सुरवात केली जाल्यार खूब बरो एनवायरमेंट जावपाक शकता. तें करपाची गरज आसा. It is not that म्हणजे सकाळी हांव 7:30 येतलो आनी 1क वयतलो. That is a clerk. 7:30 येतलो आनी 1क वयतलो, म्हाका सायडीची शाळाय दिसची ना, अंगणवाडी दिसची ना, थंयसर कोण आसा ताचेंय म्हाका पडलेलें ना. Then what is use? मागीर क्लार्कान आनी टिचरान फरकूय उरचो ना. त्या खातीर म्हणजे शिक्षणाच्या बाबतींत म्हाका दिसता म्हाज्या पेक्षा तुमी सगळे जाण हुशार आसात, म्हाज्या पेक्षा सगळ्यांक तुमकां चड नॉलेज आसा आनी सेन्सिटिवली तुमी सगळे जाण पळोवपाक शकता हाजी म्हाका खात्री आसा. आनी न्यू एड्युकेशन पॉलिसीच्या बाबतींत आयज ह्या प्रिमायसिसात, ह्या वासूत तुमी वर्कशॉप 2 दिसाचो ऑर्गनायज केला. म्हाका खात्री आसा की new education policy, our under the leadership of our honourable chairman and honourable minister Subhash Shirodkar, they have submitted the report of the new education policy. तांच्यांनी सबमिटूय केला. We have started to implement it. आमी काही गजाली ज्यो आमकां आत्तां इम्प्लिमेंट करप शक्य आसा विजी त्यो already we have started from in a primary, in a government school, जे from the pre primary, foundation one, foundation two, ज्या ज्या जाग्यार इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा for the training purpose, everything we have started, but support is required from the you people. तुमच्या सगळ्यां कडल्यान जर सपोर्ट मेळत जाल्यार तेजें स्मूथ फंक्शनींग जें आसा, from the next year onwards it is possible आसा. But every support is required from the you people. There should not be competition. म्हाजें स्कूल बंद पडटलें काय तेजें स्कूल बंद उडयतलो हें कॉम्पिटिशन आसपाक जायना. आमी कलेक्टिवली कशें फुडें वयतले हें कॉम्पिटिशन आसपाक जाय. आमच्या भुरग्यांचो फुडार कसो जातलो हाजें कॉम्पिटिशन आसपाक जाय. आनी तें जर आसलें आसत जाल्यारूच म्हाका दिसता आमी क्वॉलिटी एड्युकेशन कशें दिवपाचें हाजेर स्ट्रेस करपाक शकतले. त्या खातीर म्हणजे फ्यू चेंज आमी already we have started with the coding and robotic in the, on the, in the, from the October onwards, we are providing you that equipment. What did you call it for? Raspberry Pi. We are providing already done. I mean, in every school, we are giving that from the Raspberry Pi for the coding and robotic. The teachers, master trainer, we have trained. We are starting with the Vidya Samiksha Kendra. Each and every students will track. Each and every school and each and every teachers will also track. The performance of the teachers ह्यान फुडें accountable आसतलो. एवरी स्टुडंट्स आनी टिचर्स हाचो परफॉर्मन्स हो अकाउंटेबिलिटी आसतली. हाच्या खातीर म्हणजे we are very much serious. आमी एनईपीचो जेन्ना रिजल्ट आयलो आनी ताजो दोश जेन्ना म्हाजेर आयलो तेन्ना I want to act. I have started acting. आतां काम तुमचें आसा म्हाका दिसता, सो that आमकां नेक्स्ट इयर ऑनवर्ड्स आमकां एनईपीचो म्हणजे we are more than average, not less than average, national एवरेजीच्या वयर आसतलें हाजी हांव इच्छा बाळगता. आनी तुमकां सगळ्यांनी, तुमी सगळ्यांनी सपोर्ट करतले education department and for the entire team, हांव म्हज्यो खूब खूब शुभेच्छा व्यक्त करता. This once again I am congratulation for the Nipa also for all the way you have come from the Delhi to guide our headmaster. Definitely you people will support and guide for the NEP 2022, 2020, sorry. Our Union Minister, Dharmendra Pradhan ji, is doing very good under the leadership of Honorable Prime Minister, who has vision for the new education policy, who has introduced the new education policy. Definitely, henceforth we will create the skilled manpower in new India. आणि माननीय मोदीजीचे नवभारत निर्माण करपाचें स्वप्न हे तुमी सगळे जाण साकार करपाक शकता. त्या खातीर सगळे जाण मेळोन नवभारत निर्माण करूया, स्वयंपूर्ण गोंय निर्माण करूया, इतकेंच सांगता आनी म्हाजी दोन उतरां सोंपयता. देव बरें करूं. Thank you sir. म्हाका दिसता सांजेक अशें सेशन.